Sakramentum Raulolia Mogacha Jesu Sakramentum Raulolia Mogacha Jesu Ulpai amci kalsa tuja moga bogo ami tuka sasnacha sasna ulpai amci kalsa tuja moga bogo ami tuka sasnacha sasna munsha suimba ailolia devacha uta munsha suimba ailolia devacha puta bosai amka tuja jevna mesa zaucha ami kuri devaci burgi bosai amka tuja jevna mesa zaucha ami kuri devaci burgi pritumici Devulolia Sugicha undia pritumici Devulolia Sugicha undia Osco buke lole otme ahamche vigi uba samba gotai tujhe Osco buke lole otme amche vigi uba samba gotai tujhe
Book of Psalm, Psalm 46, verse 10. Be still and know that I am your God. स्तोत्रांची पुस्तक 40 ओळी 10 अशें म्हणटा. शांत रावात, शांत रावात आनी जाणा जावन घेयात, सोत मानून घेयात, हांव तुमचो देव, हांव तुमचो देव, तुमचे बरोबर आसा. शांत राव. हुस्क्या कोंतीनी बारान चेपलोलो आसा, पिडेन सांडलेलो आसा, ह्या त्या चिंतनांनी आनी हुस्क्यांनी तुका दास्तीनी तुका धापून चिपून दवरलेलो आसा. शांत राव, शांत राव. हांव तुजो देव म्हूण ओळखून घे, हांव तुजो देव म्हूण ओळखून घेयात. राष्ट्रां मदीं भोव व्हडतो देव, राष्ट्रां मदीं भोव व्हडतो देव, संवसारान उत्तम उसलो देव. शांत राव. हांव तुजो देव तुज्या सांगाताक आसा. Jesu, tus mozo Deus. Jesu, tus mozo Deus. Hallelujah, Jesu, tus mozo Deus. Jesu, tus mozo Deus. Agatuka sutituka agatuka sutituka. Jesus, tus mozorai. Jesus, tus makasai. Hallelujah, Jesus, tus mozorai. Jesus, tus makasai. Hargatuka sutituka hargatuka sutituka. Hallelujah, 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 hallelujah.
हालेलुया हालेलुया. व्हडल्यान सगळो राग द्वेष वडपण गर्व देवाक उबारून सगळ्या मनशांक उबारून सगळी पिडा देवाक उबारून सगळे घरांतले पुरुष देवाक उबारून सगळे खोटेपणाचे फोंट मारून हे वेळार सगळ्या अस्कुतांचेर हालेलुया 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 हालेलुया. महिमा तुका आर्गां तुका तूं जीव देव सगळी पदवी तुका हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळ्या अस्कोतायेचेर सगळे पिडेचेर सगळ्या दुयेंसाचेर सगळ्या निराशेपणाचेर सुटका मागून हालेलुया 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 हालेलुया. Book of Psalms, Psalm 103. म्हजे वाडल्यान व्हडल्यान आनी बाबातान उच्चारात बाबातान उच्चारात देवाचें उतर दी. देवाचें उतर म्हळ्यार शक्ती, देवाचें उतर म्हळ्यार बळ, देवाचें उतर म्हळ्यार उदीक आनी उदीक पवित्राय मेळटा. देवाच्या उतरान आमकां घोटाय मेळटा. Psalm 103. आत्म्या म्हज्या आत्म्या म्हज्या आत्म्या म्हज्या सगळीं व्हडल्यान आत्म्या म्हज्या आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची सर्वेस्वराची वाखणी कर. वाकाडी कर सर्वेस्वराची सर्वेस्वराची वाखणी कर. वाकाडी कर सगळ्या मनान सगळ्या मनान सगळ्या मनान सगळ्या मनान सगळ्या काळजान सगळ्या काळजान सगळ्या काळजान सगळ्या काळजान सगळे शक्तीन सगळे शक्ती सगळे शक्तीन सगळे शक्ती ताच्या पवित्र पवित्र नावांची नावाची वाखणी कर. वाकाडी कर ताच्या पवित्र पवित्र नावांची नावाची वाखणी कर. वाकाडी कर आत्म्या म्हज्या आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची सर्वेस्वराची वाखणी कर. वाकाडी कर आत्म्या म्हज्या आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची सर्वेस्वराची वाखणी कर. वाकाडी सगळे कर व्हडल्यान आत्म्या म्हज्या आत्म्या म्हज्या आत्म्या म्हज्या आत्म्या म्हज्या आत्म्या म्हज्या आत्म्या म्हज्या सर्वेस्वराची सर्वेस्वराची वाखणी कर. वाकाडी कर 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 ताचे उपकार ताचे उपकार ताचे उपकार ताचे उपकार कधीच कधीच विसरू नका. विसरू नका ताचे उपकार ताचे उपकार कधीच कधीच विसरू नका. विसरू नका सर्वेस्वराची सर्वेस्वराची वाखणी कर. वाकाडी कर सर्वेस्वराची सर्वेस्वराची वाखणी कर. वाकाडी कर तो सगळ्योस तो सगलो तुझे ओकमान तुझे वकमान बक्षिता. बक्षिता तो सगळेच तो सगळे तुझे ओकमान तुझे वकमान बक्षिता. बक्षिता तो सगळेच सगळे तुझे ओकमान तुझे वकमान बक्षिता. बक्षिता सगळ्या वायटाक सगळे वायटाक ओको दिता. वखद दिता सगळ्या वायटाक सगळे वायटाक ओको दिता. वखद दिता तो तो तुझी जिवीत तुझे जिवी कोणातले फडांतले निवारता. निवारता तो तो तुझी जिवीत तुझे जिवीत कोणातले फडांतले निवारता. निवारता तुझ्या तुझ्या माथ्यार माथ्यार मोगाचो मोगाचो आणि आणि कोणवाळेचो कोणवाळायेचो मुकुट घालता. मुकुट घालता.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तो तुझी जिवीत तो तुझे जीवित देण्यानी भरता. देण्यानी बोलता. तो तुझे जिवीत तो तुझे जीवित देण्यानी भरता. देण्यानी बोलता. गुरडा पोरी गुणापुरी तो तुका तो तुका नव्यान नव्यान तोन्नी दोन्ही पिरायेचो पिरायेचो करता. करता. हालेलुया. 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 बाबडीनो देवाक कारगां दिवंक फावो. सगळें दिसता ना दिसता तें रुसपी कोण कोण देव. आनी तें पळयता आसतना देवाक आमी कितें दिवंक जाय? आर्गां दिवंक जाय. कितें दिवंक जाय? आर्गां दिवंक जाय. फक्त हांगाच न्हय, इगोजीन आयले उपरांत देवाक आर्गां, आनी घरा गेले उपरांत कोणाक आर्गां? देवाक. सगळे ताची एक एक रोसणे खातीर देवाक आर्गां दिवंक जाय. सगळे झाडां खातीर, पेडां खातीर, फातरां खातीर, मातये खातीर, सगळ्या खातीर देवाक आर्गां दिवंक जाय. आनी म्हाका जायते फावटी देवाक आर्गां दिवंक त्या जाग्यांनी वचप म्हळ्यार म्हाका खुशालकाय भोगता. हांव सांत इस्तेवा आसलो आनी एक दिसाक असो हॉस्पिटलांत मागणें करून पोतून इगोजेन वेतालो. आनी हांवें वेता आसतना ड्रायव्हराक सांगलें मातशें राव रे म्हणलें. कितें न्हू, काळें काळें अशें कितें पयलें. काळें काळें आनी काळें काळें हांवें म्हज्या जिवितांत केन्नाच पळोवंक ना. केन्नाच पळोवंक ना. आनी हें काळें काळें कितें. आनी गेलो आनी थिंगा एक बायल आसली. आगे हें कितें ती म्हणाल मारे म्हणूंक लागली. मारे. हें आनी कितें रे देवा, हें आनी कितें रोसलां रे देवा तुवें. मागीर ते कित्याक दवरल्यात? ते म्हळें इकूंक दवरल्यात. आतां तें कितें तें म्हाका खबर ना, पूण मारे म्हूण सांगलें तिणें म्हाका. हांवें म्हळें कशें? पयशे दिले आनी घेवन गेलो. आतां म्हळें मारे म्हणटा तें कितें चुपाक जाय. केन्नाच पळोवंक नात ते. आनी मारे म्हणटा देवा तुवें रोसल्यात, पूण हांवें जिवितांत केन्नाच काळें कीट सारकें. मागीर कोणा एकटें सांगलें आगो बाय हांवें आज मारे हाडल्यात. मागीर कितें करपाचें ते मारे? म्हळें फादर अशें अशें कर. तूं जाणा हांव येवं करूं? ना गो पयले फावटी हांवूच करतां, दुसरे फावटी तूं कर. पयले फावटी हांवूच करतां, दुसरे फावटी तूं कर. आनी तेन्ना सावन हें मारे म्हणटा तेंकां हांव वळखूंक पावलो. हे मारे म्हणटा खूंय मेळटात, कशें मेळटात, हे एक सात चुपाक वचपाचो आसलो. हे मारे म्हणटे कशें मेळटात, खूंय मेळटात तें म्हाका पळोवपाकूच आहलें. तातूंत पळयता पळयता तें ट्रान्सफर जालो. अरे मारे म्हणटे देवान रोसले पूण हांवें पळोवंक ना जिवितांत. एक दिसा पळोवपाकूच जाय ते. हांगा आयलो पोतू हे मारेची खबर. जावं साहेब म्हणलें थिंगा पळोवपाक मेळनात, पूण हिंगा पळोवपाक कितें मेळटलें? मारे हिंगा पळोवपाक जायत जाणां सांगलें म्हाका साहेब मारे म्हणटा तें पळोवपाक व्हर. आनी आयज हांव मारे पळोवपाक गेलो. ते मारे हापा म्हाका तितली उमेद न्हू, पूण ते देवान थिंगा रोसल्यात. कितले कितले भाशेचे वस्तू देवान रोसल्यात. तूं वस्तू हांव नको. आनी कितलो हो येदो व्हडलो संवसार देवान रोसला. संवसारान कितल्यो आनी वस्तू आहात आमी फकत मनशां वळखतात, सुण्यांक आनी माजरांक. आनी कितले जंतू आनी कितले कितले राजा, कसल्यो कसल्यो वस्तू देवान रोसल्यो आसतल्यो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 देखून देवान जाय
जायते रुसल्यात आख्खें जिवीतभर लेकून जिवीत ते भेटून ती वस्तू आमच्यानी सजवून काबार करूंक जायना आनी आख्खें जिवीतभर लेकून जिवीत जियेल्या लेकून देवाचे उपकार हाडून काबार करूंक प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 बिकॉज जी देवाक आर्गां दितात जी देवाक दिन वाजतात ती उदीक देवाचे लागीलशान लागे रावूंक पावतात बाबणी न्हू जाय जाणां म्हाका मनीस अशें मेळ्ळ्यात तुजे देवान म्हाका कितें दिलां देवाक आर्गां दिवंक कितें म्हणलें कितें म्हणलां तुज्या देवान म्हाका कितें दिलां देवाक आर्गां दिवंक अशें जायते मनीस मेळ्ळ्यात म्हाका एक आनी दोनूच न्हू आनी तांकां थोड्यांक सांगलां हांवें म्हज्या बापायच्यो आनी म्हज्या शेपायच्यो जायते प्रॉपर्टी आहात तुका दिसता म्हज्या बापायच्यो आनी शेपायच्यो प्रॉपर्टी हांव तुका दितलो म्हणून दिसता दिसता तुमच्या आवय बापायची जायते भांगार रुपये आहा प्रॉपर्टी आहात कोण दुसऱ्या नांवार कोत्ता आं चड जाले थोडी तूं गोवोरमेंट दितात चड जाले लेकून थोडी जातात जितले चड आहा तितले कितें जाता थोडे जाता आसल्यांक चड आस जाता आनी कितें जाता आनीक जाय दिसता आनी पावना म्हणून म्हज्या तुज्या देवान म्हाका कितें दिलां कितें करपाक आर्गां दिवं हांवें म्हणलें म्हजो बापायची हांव तुका कसो दिवं तो देव तुका तर दितलो जाल्यार तो देव कोणाचो म्हूण सोत मानून घे म्हज्या बापायचें म्हाका तुज्या बापायचें तुका बाबड न्हू कितें आमकां देवान दिनासन दवरलां बरें तुमी आतां तुमकां सांगलें तुमी घरा कडेन गेले जाल्यार घरा कडेन वसाय आनी घराक कागदां घेवन येयात म्हळ्यार घेवन येता तुमी हें घर कोणाक गे म्हणून मुगे नांवार आहा मुगे नांवार हेचे न्हय येवपा न्हय हें येता भाटाकूड को मुगे नांवार आहा घेवन येवपा न्हय पूण म्हाका एकटो जर घेवन येयात एक कागद हो लुगार हांवें रोसलेलो ही जमीन म्हज्या बापायन रोसलेली हें घर म्हज्या बापायन घर आहा तें म्हज्या बापायन रोसलेली जमीन कोणा कडेन आहा जाल्यार मागीर घेवन येयात आहा कोणा कडेन हें मळब हें म्हज्या बापायन रोसलेलें ओदोरिया म्हज्या बापायन तयार केल्लो अशी कोण आहात आसान ना हें वारें पळय हांव घेता तें फुकट कितले पयशे येयल्यात तुमी हे वाऱ्याचे कितले पयशे फारीक केल्या तूं एक दिसा हूंय मनशाक ऑक्सिजनाचेर दवरपाक 4 ते 5 हजार पडटात 4 ते आतां 60 वर्सां जालीं एका दिसा इतले 50 वर्सां जालीं कितले वाऱ्याचे फारीक केल्यात तुमी केल्यात कोणें ना केल्या तूं कोण केलो जाल्यार ना म्हणजे सगळें देव दिता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 ते देवान उदीक तुका दिवचे खातीर आनी देवान दिलां तें ओळखून घेवचे खातीर ओळखून घे तो कोणाचो देव म्हूण कोणाचो देव म्हूण म्हजो देव म्हूण प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 देवाक हात उबारून वयर कितें मेळटा काय हांव नको हात उबारून देवाक कितें मेळटा काय व्हडल्यान गायन करून देवाक वाखाणून देवाक कितें मेळटा काय मेळना कांय मेळना नाचून उडून गितां गावून देवाक कितें मेळटा कांय मेळना आनी कांय देवाक नाका आमचें आमी चामटी कोण चामटी आमी चामट्यांतली चामटी आमी देवाक कांय नाका कित्याक देवा कडेन सगळें आहा गॉड इज परफेक्ट सुपूर्ण देव आमी इम्परफेक्ट आमकां गरज आहा
आमकां गरज आसा. देवाक कसली गरज आसा? ना. देवाक आमच्या वाकाणीची गरज आसा? ना. देवाक आमच्या मागण्याची गरज आसा? ना. पूण कोणाक गरज आसा? म्हाका. देखून हांव मागणें करतां. प्रेज लॉर्ड. The Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जेन्ना हांव देवाक देव म्हूण मानून घेता तेन्ना देवाची कृपेन हांव वाडटा. एका गितांतल्यान जेजूची वाखाणी करुया. ईट वेल तुजी बरेपणां. गीत कितें? ईट वेल. सगळी उक्ती करात आनी जेजू कारगां दियात. तुजी बरेपणां. तुजी बरेपणां कशी निया तेल्या तुजो अगणीत मोग कसो मोग मेस्तेल्या तुजी पदवी मोहिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार दोनिया कशे बादयतेल्या. स्वर्ग आनी संसार. स्वर्गानी संसार ही तुझी नवलां. ही तुझी नवलां. चंद्र आनी सुर्या. चंद्र आनी सुर्या. उजवाडाची मोतयां. उजवाडाची मोतयां. दाशूर हातांनी. दाशुरा तानी तुवें आमकां दिलें. तुवें आमकां दिल्या सासणाच्या सासणाक. सासणाच्या सासणाक गायता हांव तुजी महिमा. गायता तुजी महिमा. वावर तुजो सगळो. वावर तुजो सगळो आमकां ओशापाचो. आमकां ओशापाचो. ल्हान मोनान आमच्या. ल्हान मोनान आमच्या. चिंतूंक जायना तितलो. चिंतूंक जायना तितलो तुझ्या चिंतनाचो. तुझ्या चिंतनाचो ताव घेवन असो. ताव घेवन असो. तूच देवा आमच्या. तू देवा आमच्या. सदां काल उरतलो. सदां काल उरतलो. तूं आमचो रोसणार. तूं आमचो रोसणार. आमी तुजी रोसणार. आमी तुजी रोसणार. तूं आमचो ओरूम. तूं आमचो ओरूम. आमी तुका आवडटा. आमी तुका आवडटा. मोग तुजो सदांच. मोग तुजो सदां. करूं कामोत रेखता. करूं कामोत रेखता. सासणाक तुका बगूंक. सासणाक तुका बगूंक. लाली उल्ला लेता. लाली उल्ला लेता. तुजी बरेपणां. तुजी बरेपणां कशी नियाळटल्या. कशी नियाळटल्या. तुजो गणीत मोग.
तुझो गोणितो कसो म्हूण मेजतल्या कोण मेजतल्या तुझी पदवी महिमा तुझी पदवी महिमा कशी पळयतले हांव कशी पळयतले तुझे उपकार दोनिया तुझे उपकार दोनिया कशे बाजूतल्या कशे बाजूतल्या हालेलुया हालेलुया हाले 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बाबडे न्हू देवाक सदांच वाखाणता कोणा वाखाणात मागणें करता आसतना भावार्थान करात जाय जाणां दुसऱ्यांक दाखोवपाक ना दुसऱ्यांक तो दाखोवपाक मागणें करता आमी क्रिस्तांव न्हय आमी कोण ते जाणा तुमी कोण ते जाणा तूं आं कोण एकट्यान म्हणलें फारिसेव आमी क्रिस्तांव न्हय आमी मागणें करता दुसऱ्यांक दाखोवपाक करता जाल्यार आमी क्रिस्तांव न्हय आमी कोण फारिसेव आनी फारिसेवांतलो एकटो लेकून स्वर्गार पावलो ना दिसता म्हाका आमी दुसऱ्यांक दाखोवपाक मागणें करता आमी बागेवन म्हूण दाखोवपाक आमी कितें तर करता जाल्यार आमी क्रिस्तांव थोड्या वय म्हणलां न्हय आमी फारिसेव मागणें व्हडल्यान करताले कित्या खातीर कोणा आयकूं येवपा खातीर लोकां आयकूं येवपा आमी लोकां आयकूंक न्हू आमी मागणें करता आमचो संबंद कोणा सोडे गोड जावचे खातीर व्हडल्यान मागणें कर दिमे रावन कर खूंय रावन कर पूण हांव मागणें करता तेन्ना हांव आनी म्हजो देव कितें जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. निमणो श्वास आसो पर्यंत मागणें कर देवाक आर्गांदी निमणो श्वास घेता आसतना देवाक सांग देवा 60 वर्सां देवा 50 वर्सां देवा 100 वर्सां तुवें म्हाका दिली आनी हो निमणो श्वास कोणा हातीन घालता कोण दिलो तो केन्ना दिल्लो आं जल्मान आवयच्या कुसव्यान दिल्लो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देवा म्हजी कूड आनी आत्मो हांव तुज्या हात घालता थिंगा ती कूड आनी आत्मो घेवपाक कोण थंय रावता जाणा तुमी कोण रावता देंवचार रावता
देवचार रावता आमची निमणी कूड आनी आत्मो खंय व्हरपाक हेम कोणान देखून आमचो कूड आनी आत्मो कोणा हातीन प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देवा बोले येत आसतना देवा वाकांडा चामटेपण करनाकात अनाथांक गरिबांक कितें आदार दिवंक चामटेपण आनी देवा सवयी कितें वावर करता आसतना चामटेपण करनाकात अशें म्हणटात देव कोणाच्या रिणान हूंय देव कोणाच्या रिणान रावना. रावना आनी चामटेपण करी जाल्यार हें चामटेपण आमकां मेळटा खटेपण करी जाल्यार खटेपण आमकां जें तूं रोयता तें तूं कितें करता पूण जायता निवता तुवें कांटे रोयल्यात कांटे लूं नेर रोयला नेर न्यू बरें भात रोयलां खुशाल भांगार न्यू जायत पडपाक ते भाताक पयलो उपरांत न्हू आय फील दॅट आमच्या घरान भात आयले भात न्हू भांगार आयलें केन्ना वयता आसतना ते भाताक पयलो उपरांत वाव देवान मनशाने वावर केलो आनी देवान ह्या वावराचें भांगार पिकयलें प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. ते भाताक पळयता आसतना आय फील दॅट देवान भांगार पिकयलें कोश्टाचें भांगार पिकयलें म्हणजे जायत बरें हांवें एक काणी सांगता एक खंय राजाक जाणा जावंक जाय आसलें म्हज्या राजान कितलो लोक उदार मनाचो कसले मनाचो उदार मनाचो आनी दयाळ काळजाचो लोक आसा कितलो लोक देवा फाटल्यान वता कितलो लोक पयशां फाटल्यान वता की हें हूंय ताका पळोवंक जाय आसलें आनी ताका लागून हूंय राजान सांगलें मुगीर जेवण काबार जालां तुमकां दिसता राजाच्या घरांत जेवण काबार जाता दिसता तुमकां जावं येता ना पूण राजान सांगलें हूंय मुगीर तांदूळ काबार जाल्यात देखून हांव कांय दिसांनी भीक मागून येवपाचो आहा कितें मागून येवपाचें आहा म्हाजें कितें मागून येवपाचें आहा भीक मागून येवपा आहा कोण कोण केन्ना आयकलें तुमी राजा भीक मागून येयल्या म्हणून दिसता तुमकां ना म्हणटरी राजान सांगलें हांव भीक मागून येवपाचो आहा आनी थोडी राजाची तिडली आमकोडे जेवण नानवा आनी आमगेर येता कितें मागूंक भीक मागूंक राजा अशीं जायते घरान वसत रावलो भीक मागूंक आनी भीक गायले थोड्यांनी आदी भिकारी तांदूळ चडशे तांदूळ मागूं येताले कित्याक तांदूळ आसले पेज शीत कितें करून जेवं येता चडशे भीक तांदूळ फुडें जायत्या लोकांनी राजाक भीक घातली थोड्यांनी राजाने म्हणलें राजा कितें खावपा येता रे आमगेर तांदूळ नासलोले आनी एक जायत्या लोकांनी भीक घातले उपरांत एका थोड्यांनी आणाट घातले थोड्यांनी ओद्यो आणाट घातले थोड्यांनी बुसको मारून घातले थोड्यांनी कांय घालूंक ना आमगे कांय ना वस्तू अशें म्हणून राजाक धांवडयलो आनी एक मनीस इतलो राजा भीक मागल्या उपरांत एक मनीस इतलो चितेस जालो दुखेस जालो तेव्हा कितें म्हूण खोटेपण म्हज्या जिवितांत कितें म्हूण केलें म्हज्या जिवितांत आयिल्ली भांगाराची सारकी संदी हांवें कित्याक वगडायली आनी तकली खंय दळोवंक लागलो जालें तें थोड्या मनशांनी 1 किलो तांदूळ दिल्ले तांकां हांवें 1 किलो भांगार दिलें राजा पयलो वेतालो आनी ताचे फाटल्यान कोणें कितें बरयताले आनी 1 किलो तांदूळ दिले जाल्यार 1 किलो कितें भांगार 2 किलो तांदूळ दिले तांकां कितलें दिवचें पडलें आं 2 किलो भांगार थोड्यांनी 5 किलो दिले तांकां कितलें दिवचें पडलें आनी त्या मनशां मरले लोक ग्रेस जालो आनी एक मनशान अशी तांदूळान चिमटी मारली आनी राजाच्या हातांत कितले नोको 5-6 चिमटी कितले येतात पळयात तुमी अशी चिमटी मारली
आनी तांदूळ हाडले आनी कोणाच्या हातार घातले आनी ताच्या हातार कितें घालचें पडलें आतां चिमटी मारून गांवांत सगलो ग्रेस आनी चामटो बामटो कितें प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देव मनशाची मन पळोवन मनशाक धन दिता. व्हडल्यान धन दिता. धन दिता धोण न्हू धोण म्हणटा दुकरां घाताय ते हा तुमी धोण धोण म्हणटाय धोण न्हू धण म्हणटा कोणाक घाताय दुकरां घाताय ते धोण म्हणशाय देव धोण दित म्हणशाय धण न्हू धन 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 म्हळ्यार ग्रेस काय प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून देवाच्या वावराक देवाक कारगां दिता आसतना मागणें कोत्ता आसतना न्ही तो मनान कर प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जायते सणाक आमकां दिव कोण तो नको कोण कोण तो नको दिव कोण तो नको प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जायते लोकांक दिव कोण आनी दिव कोण तो नको मनीस कोण ते नको मनीस कोण तो जाणा जातलो जाल्यार कितें जाणा जावंक जाय देव कोणतो. देव कोण तो जाणा जाय पळय आनी देव कोण तो नको जाल्यार मनीस कोण तो नको मनीस जर मनशाक वळखतलो जाल्यार मनशान जाणा जावंक जाय देव कोण तो मनीस जर मनशाक सजमतलो मनीस जर मनशाच्या हुस्क्यान मनीस कसो जियेतलो जाल्यार ताणें देव कोण तो जाणा जावंक जाय प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. दोन्ही हात भरून हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पूण जायते जाणा आमी कोण नको देव कोणतो. जाय जाणा देव कोण तो नको आनी हांवें म्हणलां देव कोण तो नको जाल्यार मनीस कोण तो हें नको जातली प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आनी देव कोण तो जाणा जावंक जाय जाल्यार मातशें कोणाची ओळख घेवंक जाय जाणा पवित्र पुस्तकाची हांव आय एम नॉट अगेन्स्ट एनी नोवेना खंयच्या सांतांचेर खंयच्या नोवेनाचेर आनी खंयच्या देवस्थानाचेर हांव अगेन्स्ट न्हू पूण जाय जाणां कितें करतात ही नोवेना केली हें देवस्थान केलें आनी इतल्यान मागीर कितें खबर आनी कांय पावटी हांव म्हणटा हांव आमी खंय गेलो खंय ना आनी कितें हाडलें काय ना. कांय ना हें नवें कर तें देवस्थान कर हिंग वच थिंग वच खबर आनी कांय ना आनी अशें आमकां देवाची वळख ना देवाची ओळख ना आनी देवाची ओळख ना जिवितान प्रश्न आयले अरे खंय आहा तो मरणाचो वेळ आयलो आतां कितें करूं हें आमकां सजमना प्रश्न आयले कितें करूं सजमना कित्याक आमकां वळख प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देखून जेजू शीण करता फारिसेवांक कितें करता जेजू शीण करता कितें म्हूण शीण करता तो फारिसेवांक उक्ती करात मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 29 मातेवाचें शुभवर्तमान मातेवाचें शुभवर्तमान 22 अभिसूर वडी 29
Matthew chapter 22 verse 29. जेजून पोर्तिपालून तांकां म्हणलें, पवित्र पुस्तकाची न्हय म्हूण देवाचे पदवीची तुमकां वळख ना देखून तुमी चुकतात. कितें म्हणलां आनी व्हडल्यान तेचे फाटल्यान म्हणत पवित्र जेजून पोर्तिपालून तांकां म्हणलें, तांकां म्हणलें, पवित्र पुस्तकाची न्हय म्हूण देवाची पदवेची तुमकां वळख ना देखून तुमी चुकतात. तुमी चुकतात. पण जेजून फारिसेवांक सांगलें, तुमी चुकल्यात. कशी वळख ना तुमकां? देवाची वळख ना. देवाची वळख मेळटो जाल्यार कितें करूंक जाय आसलो ताणें? पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय आसलें. देवाची वळख पवित्र शास्त्रान आसा, पवित्र पुस्तकान आहा. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवाची वळख पवित्र पुस्तकान आहा. कितलीं जाणां वाचतात आमी? कितलीं जाणां आयकतात आमी? आनी कितलीं जाणां पवित्र पुस्तक शिकल्यात आमी? तुमची पळयात. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पण पवित्र पुस्तक वाचप, पवित्र पुस्तकाची शिक्षण करप, देवाचें उतर बरें करून आयकप म्हळ्यार देवाची कितें मेळटा? वळख मेळटा, वळख मेळटा. पण देवाचें उतर आमी नखो देखून जाय ते. पण बाबडीनो, जशी जिवितान खूश आयले, प्रश्न आयले, देव आसा जाय जाण म्हणटा देव ना. देव ना न्हू, पूण त्या देवाक वळखनात. हांव वळखना. त्या देवाक हांव वळखना. तो देव म्हाका वळखता, पूण त्या देवाक वळखना. हांव वळखना. एक हांव असो मारगांव गेल्लो. मारगांव गेल्लो कडेन कोणें फादर म्हणलें. ओके, फादर म्हणलें. एक मनीस म्हाका 2 फावटी मेळ्ळो भोंवता आसतना. आनी ताणें गूड मॉर्निंग म्हणलें. गूड मॉर्निंग, येस गूड मॉर्निंग. दुसरी फावटी मेळ्ळें ताणें म्हाका म्हणलें, फादर तुवें म्हाका वळखलो ना. तुवें म्हाका वळखलो ना. बाबा वळखीचो दिसता म्हणलें, कित्याक म्हाका लो दिसली न्हू. तेणें म्हाका, पूण फादर हांव तुका वळखता, पूण तुवें म्हाका वळखलो ना. आपूण सो आनी सो म्हणूंक लागलो. अमके गांवचो आनी अमको. हांव तुका पक्को वळखता, पूण तुवें म्हाका वळखलो ना. पूण जायत वर्शीं जावं येता. देव आमकां सगळ्यांक वळखता, सगळ्यांक वळखता. सगळ्यांक, बरी खोटी, पातकी घातकी सगळ्यांक वळखता. पूण आमी देवाक वळखना. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी जेन्ना आमी देवाक वळखना तेन्ना आमकां दिसता कोण वळखना म्हणून? देव वळखना. देव आमकां वळखना. जेन्ना आमी देवाक वळखना तेन्ना आमकां दिसता देव आमकां वळखना. कोणाची चूक? आमची. ते म्हज्या सोयऱ्याक हांवें वळखना, तेणें म्हाका वळखलो आनी ताणें म्हाका सगळें सांगलें. कित्याक म्हाका दिसता तो सोयरो म्हाका 15-20 वर्सां मेळ्ळा आसतलो. म्हणल्यार 15-20 वर्सां तशी उत्ताय आमी? ना. तशी उत्ताय ना. ना. बोगोर मेळ्ळे जाल्यार वळख जाता. बोगोर उलयलें जाल्यार पयलें जाल्यार कितें उत्ता? उडगास उत्ता. तशी देव आमकां अरंभक्तान वळखता. पूण देवाक आमी वळखना.
कित्याक ते देवाची आमी परतून परतून वळख घेतली ना, विसरली. म्हणून बाबडी न्हू, जिवितान प्रश्न येवप ते वेळार आमकां दिसता देव ना. थोडे दिसता देव ना, थोडे दिसता देव म्हजे बरोबर देवूय बी मेलो, म्हजो पूत मेलो, त्या पुता बरोबर कोण मेलो, देवूय बी मेलो. जाय जाण अशी आहा. थोडे दिसता देव आहा जाल्यार ताणें म्हाका कितें केलो, सोडलो. पूण हांवें म्हणलां ते भाशेन देवान आमकां सोडले नात. देव आमकां विसरलो ना. पूण आमी देवाक दर दिसाक हे जिवितांतली पावलां मात आसून देवाक विसरता. आनी अदीक आमकां देव लागीं दिसता, देवान आमकां सोड दिसता कोश्टांच्या आकांताच्या वेळार. त्या वेळार खंयसर हिंगा धांवतली, थिंगा धांवतली, सगळ्या धांवतली, पूण खंय मेळना. आनी सगळ्या धांवली, सगळे कडेन वचून येयली, खंय तर मेळ्ळो ना, देव खंयच ना. अशें आमकां दिसता दुखाच्या वेळार. जशी तेका लागून जायत पाट सांगता हांव, आयज हांव ते दर्यान लोक कित्याक गेलो जाणा, कोण जाणा. आनी थोड्या वर्सान म्हाका ते दर्या वचूंक जायत वा ना जायत दिसता. कांय पाटी हांव दोंगरांनी भोंवता, कोण जाणा फाल्यां म्हजें वचूंक जायत वा ना जायत. तेसो उत्तलो हांव. जेन्ना जाता तेन्ना कितें कर, वच. जायत पाट आमगे खोटेपण हें, जात तेन्ना वचनाय आमी, जात तेन्ना वचनाय, जायना तेन्ना वचूंक सोदताय. वय वो ना, हापा जात तेन्ना आय तुका तर सगळें हापा, सगळें हा आनी सगळें जिरोय. वय वो ना. मातशें एज जाले उपरांत दोतोर कितें सांगता, हें हाय नाका, तें हाय नाका, तें हाय नाका, तें हाय नाका. थोडे मागीर जाता फादरान सांगिना, दोतोरान सांगिना, फादर हें हाय नाका, तें हाय ना. मागीर तुवें दोतोरा विचार न्हू कितें हा काय म्हणून. हांव जायत पाट म्हणटा, बरी आसतना देवाक सोदात. कितें आसतना बरी आसतना देवाक सोदात. कान उक्ते आसतना देवाचें उतर आयकाय. हे दोळ्या उक्ते आसतना, दोळ्यान दिसती पडटा तेन्ना देवाचें उतर वाचाय. मागीर वाचून सोदताय, मागीर वाचून सोदतात. आयज वाच. आनी एक म्हाका एक मनीस सांगूंक लागलो, फादर कितें जिवीत न्हू म्हण लागलो. म्हाका म्हणलो उमेद आसतली जायते गांव चोवपाची. कितें आसतली उमेद कसली, जायते गांव चोवपाची. पूण भोंगो फादर म्हण लागलो, कितें नासलें, कितें नासलें, पयशे नासले. फादर आतां कितें जाणा, आतां जायते पयशे आहात, पूण कितें ना भलायकी ना. आतां जायते पयशे आहात, पूण आस कितें जाली, काळजानच उरली. देवाक सोदपाची आस काळजान दवरी नाकाय. आयज तुका वेळ आहा देवाचें उतर वाचूंक, आयज तुका वेळ आहा देवाचें उतर शिकूंक, आयज तुका वेळ आसा देवाच्या उतराची बरी बारीकसाणेन सजवणी घेवंक. आयज कर, फाल्यां रावं नाका. पूण जायते फावटी जिवितांत दूख आयल्या उपरांत आमी कोंकणी भाशेन म्हणल्यार ताने हूंय कितें मारता आमी, बांय मारता. तान लागले उपरांत बांय मारून आमचें उदक मेळत सांगूंक जाता. तान लागचे पयलीं कितें करूंक जाय, तान लागल्या उपरांत उदक खंय मेळटा आमी सोदूंक न्हू. आमी खंय वेता आसतना बरोबर कितें वता, जेवण आमकां कळ्ळें हिंगा बाबा थिंग जेवण खाण कांय मेळपाना, पयलेंच मेळटा थिंगा घेवन वयता हांव. तशीच बाबा न्हू देवाची सवय अशीच, तूं बरो आसतना देवाक सोद. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पवित्र पुस्तकांत एक मनीस मेळटा, ग्रेस मनीस. तो सगळ्या म्हाका ग्रेस मनीस आसतलो, सगळ्या वाटेन ग्रेस.
हो मनीस जायती गोरवां ताची कितें जायती गोरवां ह्या मनशाची जायतीं भुरगीं तांचे काळार ते चिंताले चड भुरगीं आसप म्हणल्यार ज्या घरांत चड भुरगीं आसात त्या घरांत कितें आहा चड कितें आहा आशिर्वाद आहा देवाची देणी बूक ऑफ साम 127 म्हणटा भुरगीं देवाची देणी कितें म्हणलां भुरगीं चड भुरगीं घरान आसप म्हणल्यार चड देवाची पूण आमगे नको हांव आमगे आतां कितें आहा तें हांव नको हें आमी स्वत मानता जाल्यार देवा उतर चड भुरगीं आसप म्हणल्यार भुरगीं देवाची देणी चड आहा म्हणटकीर कितें जाली चड देणी थोडे आहा म्हणल्यार कितें जाली बूक ऑफ साम 127:3 भुरगीं देवाची देणी की जायतीं भुरगीं आनी बरो आहलो सारको मास्टर बाग घट आसतलो घरान कांय उणें नासलें बऱ्यो पाट्यो जेवन खावन खुशाल कांय उणें नासलें पूण ह्या मनशाची वस्ती परिस्थिती आयली सगळें काबार जालें कोण दिसा तो मनीस हां जोब सगळें काबार जालें तेजें सगळें कांय उरोंक ना आनी लास्टाक सगळें केन्ना वेळ मेळ्ळालो रेड करात ते जोब हांगासर जोब कितें म्हणटा जाणा जोब चॅप्टर 19:25 जोब चॅप्टर 19:25 and 27 25 to 27 म्हजो हक राखपी सोरवंडार जिवो आसा हां कितें म्हणलें तेणें तें सगळें गेलें किडे पडले ताका सगळ्यांनी इश्टांनी मित्रांनी सगळ्यांनी सोडलो आनी तो सारको खाला पडलो ताणें कितें म्हणलें म्हजो हक राखपी सोरवंडार जिवो आसा म्हजो हक राखपी म्हजो सोरवंडार कितें आसा जिवो आसा म्हजो देव जीव आसा हांव कडेन कुसोन मेलो जायत पूण म्हजो देव जिवो आसा जिवो आसा मागीर म्हूण हांव जाणो हांव जाणा म्हजो देव जिवो आसा म्हूण हांव जाणो कोण जाणा जोब जाणा तुज्या जिवितान कोश पिडा येता तेन्ना देव जी येता तो देव तुजे बरो आसा म्हूण तूं जाणा पळय ओळख घेन पळय मागीर आनी शेवटाक तो प्रितुमी वयर तुमी उबो रावतलो हां शेवटाक म्हजो ओरूम आनी शेवट म्हजो देव मागीर हे म्हजे कातीचो नाश जाल्या उपरांत हे म्हजे कुडीन हांव देवाक पळयतलो हां ही कात कुसल्या किडे पडल्यात सगळें संपादलां म्हजो भस्म जावन घे वयताले वचूं पूण हांव कितें करतलो देवाक पळयतलो हांव सगळें संपादलें जाल्यार लेगून हांव देवाक पळयतलो मागीर जाका हांव पळयतलो तो म्हजे वाटेन आसतलो जाकाचे देवाक हांव पळयतलो तो म्हजे वाटेन आसतलो म्हजे वाटेर कोणूच ना जाल्यार हो देव आसतलो मागीर हेच म्हजे दोळे ताका पळयतले पोरक्याक न्हय ताकाच पळयतले हे म्हजे दोळे फक्त म्हज्या देवाक पळयतले आनी कोणाक न्हय आनी कोण ना म्हाका मागीर
खोल म्हज्या काळजान रिगला ओ बरवांसो खूल म्हज्या काळजान आसा हो बरवसो खूल म्हज्या काळजान आसा हो बरवसो हालेलुया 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 पण जोब कोणाक वळखता देवाक आनी देव कोणाक वळखता जोबाक जोबाक वळखता पूण हांव म्हाकाय बी देव वळखता तुकाय बी देव वळखता सगळ्यांक देव वळखता पूण व्हडलो प्रश्न कितें हांव देवाक वळखता हांव देवाक वळखता आनी म्हज्या देवाची वळख घेवचे खातीर हांवें कितें कितें करता जाय जाणांची वाट लागल्या ताका लागून सांगता नेणारपण अन्याना इग्नरन्स नेणारपण आमचो सत्यानाश करता आनी अशें हो संवसार आनी देंवचार हें अदीक आनी अदीक नेणारपण कितें करता वाडयता आनी जाय जाणां आमी ते नेणाराची वाट धरता कसली वाट नेणारा बरोबर रावून कोणूच शेणार जावंक पावना म्हाका एक हांव ल्हान आसतना न्हू एक अंकल सांग लागलो बाबा तुका जाणा जावं जावो आनी हांवें म्हणलें होय तूं जाणार कसो जातलो तो म्हणालो व्हडलो जालो उपरांत न्हू नेणारा बरोबर भोंवनाका 100 लेकून नेणार आहले तेजे बरोबर भोंवनाका एकटो कोण जाणार आहा न्हू तेजे बरोबर कितें करी वच एकटो कोण मेळ्ळा पुरो नेणारा बरोबर भोंवनाका नेणारा बरोबर भोंवन कितें जाता तूं नेणार जातलो पूण बाबा न्हू जाणारा बरोबर भोंवप आनी ते जाणारा बरोबरची तांची जाणविकाय घेवप हें आमचें व्हडपण पूण पवित्र पुस्तक बी अदीक अदीक बरें वाचून नियाळून आमी देवाक लागीं सरपाची गरज आहा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून म्हाका जाय जाणांनी थोड्यांक तरी हो उजवाड मेळ्ळलो थोड्यांक तरी आमच्या घरान लायट गेली कितें करताय आमी बरें जालें लायट गेली तशीच जावया तशीच रावया अशें म्हणटात कितें करतात कितको उजवाड जाता गो वाती पिडून वात पेडय एक वात पेडयल्या पुरो आख्ख्या घरान कितें पडटा उजवाड अशी जाय जाणांनी देवाचो उजवाड घेवन जेजू म्हणटा तुमी संवसाराचो उजवाड तुमी संवसाराचो उजवाड पूण पयली वस्त आयज आमच्या मनान घालुया ती म्हळ्यार देवा उतर शिकपाची मिसायो घरा कडेन मागणें कर वेळ मेळटा देवा उतर वाच जाय जाणां हें देवा उतर स्टडी करनात आनी देवा उतर तूं शिकना बरें आयकना तूं तें काळखानूच उरता अशें बागेवन सेंट जरोमान अशें म्हणलें इग्नरन्स ऑफ स्क्रिप्चर इज इक्वल टू इग्नरन्स ऑफ क्रायस्ट म्हणल्यार जाका पवित्र पुस्तकाची वळख ना ताका जेजू क्रिस्ताची वळख ना जाका पवित्र पुस्तक पवित्र पुस्तक कितें जाणा तो जेजूची भोवतडी वळख जाणा पूण पयलीं आमी नेणार उडोवंक आमी देवाचें उतर कितें करिना वाचिना नियाळेना आयकोना आसूं पूण पयलीं देवाचें उतर बरें करून आयक बरें करून वाच आनी घोस्सान वाचता आसतना आयकता आसतना घोस म्हूण जाणा तुमी घोस म्हणटा जाणाय टेस्ट म्हणटा जाणाय
रूच आवयस घरान मामीन तर बरें थोडे वेळ बरें तर फोण्ण मारलें आवयस आयज बरें आहा आयज बरें आहा आनी त्या फोण्णाचो वास पळया तो खंय येस नाकांतल्यान भितर सोदता आनी उदक खंयच्या भायर सोदता जाणा तुमी उदक खंयच्या भायर सोदता तोंडांतल्यान उदक भायर सोदता आनी जाणा तें उदक कितें गरजेचें तें उदक गरजेचें तें जेवण पळय आहा तें डायजेस्ट जावपाक तें जिरोण जावपाक कितें गरजेचें आयज हांव बरो जेयतलो अशें म्हणपाक कितें गरजेचें उदक आनी तें उदक येवपाक नाकांतल्यान कितें येवपा जायो तो परमळ येवपा जायो आयज वाव वाव आयज बरें जेवतलो देवा उतर बी तशें करून आयज देवा उतर आहा तें हांव बरें करून आयकतलें हांव थोड्या धरून बांदून हाडल्यात मिसा बी थोड्या दिसता धरून बांदून हाडल्यात तूं देवा उतर आयकूं येना बेश्टी कायदो पाळो कांय ना फायदो कांय फायदो ना पूण देवा उतर सदांच अशें घोस्तान सारकें घोस्तान आयक वाच काळजा मनान दवर प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बुक ऑफ साम 34 हांगासर कितें म्हणटा जाणा देवा उतर कशें आयकुचें कशें शिकचें बुक ऑफ साम 34 वर्स 8 स्तोत्रांचें पुस्तक 30 आनी 4 हावेसूर वळी 8 चाकून घेयात आणि पळयात चाकून घेयात आनी पळयात पळयात चाकून घेवपाक बेश्टें आयकलें म्हूण जालें ना हांवें तुमकां सांगिल्लें नाकांतल्यान वास केलो म्हूण जेवण बरें जालां हें कळना उदक येयलां तें जेवण बरें जालां तेजी गोडसाण मेळपाक ताची विटामीन मेळपाक तेतून आहा तें वखद मेळपाक कितें करपा जाय चाकून घेवपा जाय चाकून घेयात आनीक पळयात आनीक पळयात चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड वयस देव म्हळ्यार कितलो बरो देवा उतर म्हळ्यार कितलें रुचीक देवा उतर म्हळ्यार बळ देवा उतर म्हळ्यार शक्ती देवा उतर म्हळ्यार पिकोवणी प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस बागी बागी प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हें देवा उतर चाकलें पळयलें जाल्यार जायतें बरेंपण आमच्या जिवितान येता जायतें बरेंपण आमच्या जिवितान येता देखून पयलें देवा उतर कितें कर सदांच वाच शीक देवा उतर शीक प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. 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 जाय जाणां देवा उतर स्टडी करना देखून नेणार उत्तात दुसरी देवा उतर म्हूण सोत माननात देवा उतर म्हूण सोत मानिनात
आनी देवा उतर सोत मानिनात ती देवा उतर पयस करतात. आनी देवा उतर पयस करप म्हणल्यार कोणाक पयस करप? देवाक पयस करप. देवा उतराची सजमणी ना तांकां देवाची सजमणी ना. पूण देवा उतर तर पयस दवरलें जाल्यार कोणाक पयस दवरलो? देवाक पयस दवरलो. आनी बघो थोड्यांनी आनी एक दिसाक हांव असोच खंय शर्मा करूंक आपयलो आनी कोपेल तें आनी हे कोपेलान म्हाका जाय आसलें पवित्र पुस्तक जाय आसलें, पवित्र पुस्तक. आनी हांवें कोणाक सांगलें अरे बाबा मातशें पवित्र पुस्तक हाडटाय. 2-3 जाणां गेलीं कितें हाडपाक? पवित्र पुस्तक हाडपाक. आनी 3 जाणां गेलो तांकां 2 जाणांकूय मेळ्ळें. आनी हांवें पवित्र पुस्तक उक्तें केलें. उक्तें करून नाका तितूंतल्यान जायते कागदा कुडके पडले लागले, कागदा कुडके. आनी तितलो एक कुडको काडलो हांवें पडलेलो आनी चोयल्यार मेन म्हण एक मेळ्ळो आनी कल्याण म्हण एक मेळ्ळो. आनी हांव वाचीत रावलो मेन आनी कल्याण. अरे हे मेन आनी कल्याण म्हणे आनी कितें पवित्र पुस्तकां न्हू. आनी मागीर म्हगे लायट पेटली. कितें म्हणू आं मोडक्या. अरे बाबा हे मेन आनी कल्याण म्हण हितून घाल. ना फादर तेतून घाल्यार मोडको लागत म्हण लागलो. हांवें म्हणलें तेतून घायल्यार तूं मोडको लागत जाल्यार आमगे जिवीत तेतून घाल्यार आमगे जिवीत साल्वार जावचें ना, जातलें जावचें ना. जातलें. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आनी दुसरें बायबल उक्तें गेलें तेतून पळयलें जाल्यार सगळे मुये बोल्लोले आहात. कितें हांवें बिस्कीट हांवें कितें घालून दवरला म्हण नको, सगळे मुयो. आतां हांव सगळें कन्फ्यूज. एक हितून सगळ्यो स्लीप पडल्यात, स्लीप त्यो खंय त्या नंबराचे घायले उपरांत त्यो खंय मोडको लागता. दुसरे मुये बोल्लोले आहात. मुयांक लेगून हें बायबल जाय जाल्यार आमकां नाका दिसता तुमकां. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. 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 आनी जायते बाबडे आमकां देवाची जिव्या देवाची वळख ना तेन्ना आमी कितें करूं सोदताय जाणा देव करूं सोदताय. आमकां जिव्या देवाची वळख ना पूण आमी कितें करूं सोदता? देव करूं सोदता. जशें मोजेस हिना दोंगरार वयर मागणें करूंक गेलो आनी 40 दीस येयले. मोजेस कितें ना पत्ता ना. मागणें उपास करता वयर दोंगरार. आनी लोकांनी कितें म्हणलें आमकां कितें कर? एरान आहलो एरान सांगलें कितें कर म्हणून आम देव दी. आनी म्हाका सगळ्या बायलांनी भांगार काडलें, भांगरा सरपड्यो काडल्यो, कानादूल काडली आसतलीं, आतां कांकणां काडलीं आनी दिलीं. कितें कर आनी दी म्हणून आम भांगार नाका पूण कोण जावं? देव जावं. आनी एरानांनी सगळें भांगार कळयलें आनी तातूंतल्यान कोण भायर सरलो? देव भायर. पाडकुलो भायर सरलो. पूण जेन्ना आमच्या जिवितान आमकां जिव्या देवाची वळख ना तेन्ना आमी कितें करता? देव करता. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. व्हडल्यान हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. एक आमकां देवाची वळख ना, हे पवित्र पुस्तकाची वळख ना. दुसरें आमकां देवाची वळख ना तेन्ना आमी कितें करता? देव करता. कोणें घोवाक देव केला, कोणें बायलेक देव केला, कोणें भुरग्यांक देव केला, कोणें मुर्त्यांक देव केला, कोणें सायबिणीक देव केला, कोणें हे त्या पिक्चराक देव केला, थोड्यांनी वस्तूंक देव केला. आनी एक दिसाक म्हाका कोणें संदेशां लावपाक आपयलो आनी हांव गेलो. संदेशां लावपाक गेलो कडेन जो संदेशां लावपाक जी रीत आसा ती रीत केली हांवें. आनी थोड्या वेळान
ती बायल आयली आनी म्हणून लागली फादर मातशें हें तेल मातशें लाय आं पयलीं जें तेल पळय हां तें आमी बिस्म साहेबान जें तेल पवित्र केल्लें आशिर्वाद घाल्लें तेल लावपाक जाय तें लायलें आनी लागली हें तेल मातशें लाय हांव आगे कित्याक लाय ना ना म्हणून लागली हें बरें पदवेदार तेल आनी उडय लायलें तें गेसोलें ना तें आपूण नको हें पयलीं लाय म्हणून लागली आस मोंगो म्हणलें तें तेल लायता दुसरें तेल घेवन येयली आतां मुगे मातशें पयलीं ओगो रावलो आतां दुसरें म्हण नाका आतां ही सगळीं तेलांच हाडटलीं आनी हांव हिंगा रावतलो आतां म्हणलें हांव एक कितें तरी विचारतलो हांवें विचारलें बरें उडय लायलें तेल खंयचो गे ना ना म्हणालें तें तेल जेरुसालेसान हाडलें तेका लागून त्या तेला चड वालोर आहा आनी आतां हाडलें खंय ना ना तें म्हणालें वालांकानीचें तें चड पदवेदार आतां म्हाका सांग ही तेलां चड पदवेदार आमगे देव चड पदवेदार कोणें कितें जाता तें पळयलां तुमी कितें जाता तें पळयलां कितें ना देवाची बिरान वळख ना ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी हे देवाची वळख ना तेन्ना आमकां देवाची पदवेची वळख ना कितें सांगलां आयकलां तुवें देवाची वळख ना तेन्ना देवाची पदवेची आमकां वळख ना देव कोण तो वळख ना बुक ऑफ होसियास चॅप्टर 4 वर्स 6 होसियास प्रवादी चॅप्टर 4 वर्स 6 मातशें उक्ती कुरान पळयात होसियास प्रवादी बुक ऑफ होसियास चॅप्टर 4 वर्स 6 पेज नंबर 1655 मेवला 1655 वळख ना जावन म्हजे परजेचे सुमूर्तीची वळख ना जावन म्हळ्यार देवाच्या उतराची ओ देवाची वळख ना जावन म्हजे परजेचे निसंतान जाता हा पोरजेचे कितें जाता निसंतोण जाता आनी म्हणजे फाटल्यान म्हणात सुमूर्तीची वळख ना जावन म्हजे पोरजेचे निसंतोण जाता तुवें सुमूर्तीची वळख सोडून दिली देखून हांवूय तुका म्हजो यादनीक म्हूण ओळखून घेवचो ना तुज्या देवाची सुमूर्तीचेर तुवें विसर घालय देखून हांव म्हजे ओळीन तुज्या भुरग्यांक विसरतलो भावण्यो देवाची आमकां वळख ना आनी देवाची वळख ना जाल्यार सगळें निसंतोण ग्रेस गरीब आमचे सगळ्यांचे जिवितान पळयात घरान पळयात वावरान पळयात भुरग्यांक पळयात तरणाट्यांक पळयात पाद्री माद्रीचे लोक आमचे जिवीत पळयात आमी नको आमी कोण ती आयजी सोऱ्याची पिडा रागाची पिडा दुस्मानकाय चोरयो आमी नको हांव कोण तो हांव नको हांव कित्याक नको हांव कोण तो कित्याक हांव नको कित्याक हांव नको हांव कोण तो कित्याक म्हाका कोणाची वळख ना
देवाची देवाची ओळख ना. देव कोणतो नको जाल्यार हांव कोणतो साणा जावं पावतलो. देखून म्हज्या मनान एक उडगास येता एक काणयेचो. एक खंय मिठाची बावली, मिठाची बायल म्हणया, मिठाची चेडू. कसली चेडू? कसली चेडू? मिठाची चेडू. हे मिठाची चेडू खंय संवसाराच्या एका कोणशासान दुसऱ्या कोणशाक पावले. सगळो संवसार भोंवता. कोण भोंवता? मिठा चेडू. कोण भोंवता? मिठा चेडू. नेक्स्ट कोण भोंवता? मिठाची बावली, सॉल्ट डॉली. मिठाची बावली भोंवता. आख्खो संवसार भोंवता. भोंवता भोंवता खंय एक जाग ते खंय दर्याशी पावली. खंय पावले? दर्याशी. दर्याशी पावले. दर्या लागीं पावले. आनी ताणें खंय पयलेच फावटी दर्या पयलो. कोणें? बावलेन. कोणें? मिठा बावलेन. मिठाची बावलेन पयलो. पयलेच फावटी दर्या पयलो. आनी दर्याक विचारलें हुंय उय वा तूं कोण? तूं कोण? इतलो वेळ इतली हांव भोंवलें म्हाका तूं मेळोंक ना. आतां तूं म्हाका मेळ्ळा. तूं कोण? आनी तेन्ना खंय दर्यान ह्या मिठाचे बावलेक म्हणलें कम एंड सी. ये आनी पळय हांव कोण तो. हांव कोण तो यो आनी पळय. आनी ताणें म्हणलें खंय लेट्स गो. या दर्यान. दर्यान या आनी पळोवया दर्या कोण तो. आनी दर्यान ही मिठाची बावली भितर सरली. सोदता सोदता कितें जावं लागली? कितें जावपा लागली? मेळ्ळ जावपा. मेळ जावपा लागली. आनी मेळ जाता जाता खंय हे मिठाची बावलेन दर्याक सांगलें हांवें पयलें तुका विचारलें तूं कोण तो. पूण आतां म्हाका कळ्ळें हांव कोण तो. पयलें हांवें तुका विचारलें दर्याक जाल्यार तूं कोण रे. पूण हे दर्यान हांव भितर सरलें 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 आनी म्हाका कळ्ळें कोण कोण तो. हांव कोण तो. कित्याक त्यो वयता वयता सगळें काबार जावपाक वेळ न्हू. सगळें मीठ केतून मिक्स जाता दर्यान मिक्स जाता. बाबू न्हू हांवें जाय जाणां आमी देवाक विचारता देव कोण गाय म्हणून. मनीस कोण गाय संवसारान रागान द्वेसान वडपणान गर्वान वेग दाखयत ताका दिरयो. देव कोण तो तर जाणा जाल्ली आमी जाणा आसली आमी कोण ती. मनीस म्हणल्यार धूल आनीक माती. माती. हे म्हजें तें म्हजें तें म्हजें हें जाणा जावपाक तूं कोण तो जाणा जावपाक खंय भितर सरूंक जाय? देवान भितर सरूंक जाय. हांव बाबा कांय न्हू. हांव बाबा हे संवसारान कितें हाडलां? कांय ना. पूण देवान तूं भितर वाचता. जितलें देवा उतर वाचता नियाळटा तेन्ना देवाक तूं कोण अशें जाचे बदलेक तूं कोण तो जाणा जावं पावता. ह्या मिठाचे बावलेन दर्याक विचारलें तूं कोण? हुय वा. व्हडल्या गर्वान विचारलें तूं कोण रे. म्हजे वाटेर आहा तो. पूण दर्यान भितर सरलें तेन्ना मिठाक कळ्ळें आपूण कोण तो. आय एम नथींग. हांव हे संवसारान कोणूच न्हय. धूल आनीक माती. धूल आनीक माती. उक्ती करात. बूक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 3 वर्स 19. उत्पत्तीचें पुस्तक चॅप्टर 3 वर्स 19. आनी तूं जमनीन परत वचो पर्यान तुज्या कपालाचो घाम मारून तुजो दिसपट्टो गिरास जोडटलोय. कित्याक तेच जमनींतलो तुका काडलोलो तूं धूळ आनी परत तूं धुळीन वेतलोय. जे धुलींतलो तुका काडला परतून धूल आनी माती जातली आनी परत वेतलोय.
कितें आहा म्हजें, कितें आहा म्हजें. कांयच ना. मोगान जिवंक शिकतलो, कुशाल जिवंक शिकतलो. देवा बरोबर जियेता तो भाव भयणा बरोबर जियेतलो. देवा वळखता तो. आनी जोबाची आमी खबर केली. जोब बोगोर बोगोर पोतून उडगास कोत्ता. जोब जाणा आसलो आपलो रोसणार कोण तो. पयलीं आमी उडय न्हू. आं होय. आनी ताका लागून जोब कितें म्हणटा जाणा, जोब चॅप्टर 1 वर्स 21 जायत पाटी सांगतात आमी ती. जोब चॅप्टर 1 वर्स 21. देव कोण तो जाणा, त्या मनशाचें जिवीत कशें जाता तें पळयात. जोब चॅप्टर 1 वर्स 21. ताणें म्हणलें, म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो हांव विंगळो भायर सरला. विंगळो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान काडून व्हेलें. सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावं. देवान दिलें, देवान व्हेलें. देवा तुजें नांव, तुजे मुखार हांव कोणूच न्हय. हे मिठाची बावली, हे दोरया मुखार कितें ताका व्हॅल्यू आहा? कांय ना. सोर पदव्या देव कोण तो तर हांव जाणा जाल्यार ते देवा मुखार म्हाका आनी कितें आहा रे बाबा, कितें आहा? पूण आयज देवा उतर सोंपयता आसतना देवाक लागीं सरात. देवाक लागीं सरात. देवाक लागीं सरात. आनी तेन्ना आमी सोत मानून घेतली देव बी आमकां कितें आहा म्हणून, लागीं आहा म्हणून. देव आमकां पयस ना, देव आमकां सदांच लागीं आहा. पूण आमी सोत मानून घेतले हांव देव आमकां लागीं आहा म्हणून. जोब चॅप्टर 1 जाकोबाची चीट, जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 8. James chapter 4 verse 8. Page number 2206. 8. 8. 4:8. जितली तुमी देवाक लागीं सरतात तितलो देव तुमकां लागीं सोदतलो. पातक्यानो तुमचे हात नितळ करात. संवसाराचो आनी देवाचो बरोबर मोग करूंक सोदतात ती तुमी तुमची काळजां शुद्ध करात. अशें वाडलें म्हणत, जितली तुमी तुमी देवाक देवाक लागीं लागीं सरतात सरतात तितलो तितलो देव देव तुमकां तुमकां लागीं लागीं सरतलो. सरतलो. पातक्यानो पातक्यानो तुमचे हात तुमचे हात नितळ करात. नितळ करात. संवसाराच्यो संवसाराचो आनी आनी देवाचो देवाचो मोग मोग बरोबर बरोबर करूंक सोदतात करूंक सोदतात ती ती तुमी तुमी तुमची तुमची काळजां काळजां शुद्ध करात. शुद्ध करात. प्रभा म्हणू देव लागीं आसा. देव लागीं आसा. हांव खंय आसा. देव म्हाका लागीं आसा पूण हांव खंय आसा. देव म्हज्या कुटुंबाक लागीं आसा. म्हजो कुटुंब खंय आसा. देव म्हाका जायते भाशेन वळख दिता. जायते भाशेन. एक आनी दोनूच न्हय. आनी हांव पळयतां हे कॉपेलान भांगार सारक्यो कितल्यो संद्यो देवाची वळख घेवंक, देवाची वळख घेवंक. हांव देवाक लागीं आसा वो हांव देवाचो पयस पयस रावन पळयता. थोडो वेळ आमचे दोळे बंद करुया. ल्हानशें मागणें कर. व्हडल्यान मागणें तुजे काळजांतान येवं दी. तुजेच भितर मागणें कर.
म्हजे फाटल्यान हे मागणें म्हणत सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुझें उतर तुझे उतर म्हज्या म्हज्या पावलांक पावलांत उजवाड उजवाड सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुझें उतर तुझे उतर मेल्ल्या काळजाक मेल्या काळजाक जिवीत जिवीत तुझें उतर तुझे उतर म्हज्या म्हज्या अस्कोतायेक अस्कोतायेक बळ बळ तुझें उतर तुझे उतर धाडून तळू म्हजी म्हजी पिडा पिडा रोग रोग नितळ करताय तोड कोताय दुनिया दुनिया दोरिसाक दोरिसा तुझें उतर वाचूंक तुझे उतर नियाळूंक नियाळू शिकूंक शिकूंक आनी काळजान मनान काळजा दवरूंक दवरूंक म्हाका म्हाका तुजी तुझी जाणवाय जाणवाय आनी आनी कृपा कृपा फावो कर फावो कर हालेलुया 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 आनी आयकल्लें देवाच्या उतराक हे गितांतल्यान कांय संतान स्वतमाने हें गीत आमी गावया B11 उतरां मदें उतर जिवें B11 उतरां मदें उतर जिवें देवा तुझ्या पुस्तकांतले मेळ्या काळजाक जागोयचेले नव्या जिवान ते बोचेले उलोय सोम्या तुझ्या उतरा जीवंक दी म्हाका उलोय सोम्या तुझ्या उतरा जीवंक दी म्हाका पुस्तकांतल्या पाना पोना देवा उतर तुझे मेळ्ळे ताणेलो जीव म्हजो रोकडो भरून आयलो उलोय सोम्या तुझ्या उतरा जीवंक दी म्हाका उलोय सोम्या तुझ्या उतरा जीवंक दी म्हाका पुस्तकांतली उतरां पुंजाय देवा म्हज्या तुकाच भेटलो निशेलोलो जीव म्हजो एका स्वाराक सावो जालो उलोय सोम्या तुझ्या सुत्रा जीवंक दी म्हाका उलोय सोम्या तुझ्या सुत्रा जीवंक दी म्हाका गोट्टा ती वेळा तिमी घालात जेजू देवाचें उतर पोरगोड करतालो हें उतर जायते जाणांक पावतालें कुड्ड्यांक हें उतर पावतालें आनी कुड्ड्यांचे दोळे उक्ते जाताले थोड्यांक हें उतर पावतालें कोडकारांक हें उतर पावतालें
कडकारांक हें उतर पावप म्हणल्यार देवूच तांकां पावतलो. लाजार मेल्लो 4 दीस जाल्ले, ताकाय हें उतर पावलें. आनी लाजार बरो जालो. तुज्या जिवितान कितें उणें आसा थंय देवा उतर पावता आनी तुकाय ह्या वेळार पिकोवणी मेळटा. सत मानून घे. I will send my word and I will heal your wounds. हांव म्हजें उतर धाडून तुमकां पेकोवणी हाडटा. सर्विसपराची उतर पेकोवणी हाडटा. सर्विसपराची उतर आमकां बरी करता. देवाची तोच आमकां पेगयतलो देव आमचे मदें आसा. Book of Exodus chapter 15 verse 26. कित्याक तुमकां पिडेंतली बरी करता तो सर्विसपूर हांवूच. कित्याक तुमकां पिडेंतली बरी करता तो सर्विसपूर हांवूच. कित्याक तुमकां पिडेंतली बरी करता तो सर्विसपूर हांवूच. सत मानून घे. हो सदीव म्हाका पिडेंतलो बरो करतलो तो. हो सदीव म्हज्या प्रश्नाक जाबाब दितलो देव तो. हो सदीव म्हजें फाफसलें काडीज, साणलोलें मन नव्यान पेकयतलो देव तोच तो. Book of Psalm 147 verse 3. फाफसुल्लीं काळजां तो नव्यान बरी करता. फाफसुल्लीं काळजां तो नव्यान बरी करता. तांचे घाय बांदून तो पेकयता. तांचे घाय बांदून तो पेकयता. फाफसुल्लीं काळजां तो नव्यान बरी करता आनी तांचे घाय बांदून तो पेकयता. होच तो देव म्हाका पेकयता, म्हाका वाट दाखयता, म्हाका दर्शन दिता, म्हाका जाणवायेन भरता. उलय सुमिया, उलय सुमिया, तुजो थाळो आयकता. इतलीं वर्सां रागा सवें, नेणारपणा सवें, दुस्मानकाये सवें, पातका सवें हांव उलयलां. आयज तुजें उतर हांव आयकूंक पळय, तुजे मुखार हांव दिमेर आसा. उलय सुमिया, तुज्या उतरां जिवोंक दी म्हाका. उलय सुमिया, उलय सुमिया, तुज्या उतरां, तुज्या उतरां जिवोंक दी म्हाका. उलय सुमिया, उलय सुमिया, तुज्या उतरां, तुज्या उतरां जिवोंक दी म्हाका. उलय सुमिया, उलय सुमिया, तुज्या उतरां, तुज्या उतरां जिवोंक दी म्हाका.
स्वाहा